24 तारखेर अचानक सीसीबीन आमकां कळीत केलें की आझाद मैदान जो आसा तो तांकां 30 तारखेर घटक राज्य दिसा एक्झिबिशनाक जाय म्हणून. तेन्ना लोकभावनेची कदर न करपाची, लोकांक कुसपटा समान मानपाची या सरकाराची ही जी देख आसा, हो तांचो जो बिहेवियर आसा त्याचो आमी इनफ इज इनफ आमच्या नानींक सोसून येतो ही आमची संघटना गोंय सरकारचो निषेध करता. तुम्ही जाणा, आख्खे गोंयकार जाणा, आयज या सरकारान आमच्या गोंयच्या सरकाराचेर लोकांच्या मानकुडीचेर बसून हे गोंयचे आमचे जमनी पर्यावरण कसो तेंच्यांनी अच्छेव मानला तो, आणि एका वाजा पडपाक आम्ही घटक राज्य दिना दिसा हजारांनी लोकांक आझाद मैदानार हाडून सगळ्यांक तेची जाणीव करून दिवपाक करताले. तेन्ना हांव सांगूंक सोदतां, सरकाराक एक विपरीत बुद्धी सुचलेली आसा की आझाद मैदानाचेर एक्झिबिशन घेवपाची. आमी बी घेता न्ही आझाद मैदानाचेर एक्झिबिशन. आमी कसलें एक्झिबिशन घेता? आमी जाता त्या एक्झिबिशना मदीं मिक्स. आमकां कितें कितें एक्झिबिट करपाचें आसता. आमचो जो 10 पॉयंट चार्टर जो आसा, ते 10 पॉयंट चार्टर आणि प्रत्येक तालुक्यात गेल्यानंतर लोकांनी आपापल्या त्या प्रांताची घराणी आमच्या समोर लागलेली आसा, त्याचे प्लाकार्ड जे आसा ते आमी एक्झिबिशनात एक्झिबिट करताले. आमकां अधिकार आसा, आमकां कित्याक अधिकार ना? अरे हे लोकशाही तुम्ही जर आमचो असो आवाज बंद करपाक लागले करतायत जाल्यार आमी कितें करपाचें? दुसरी गोष्ट, आमी राज्यपाला कडेन तेंचो टायम मागलेलो आसा की आमकां ह्या विशयाचेर तुमचे कडेन उलोवपाक जाय. आता पळोवया आमकां मेळपाक ते टायम दिता काय ना ते. तिसरी गोष्ट, आमी 30 तारखेर आमची मिटिंग करतले म्हणजे करतलेच, करतले. ही जातलीच मिटिंग. तुम्ही जाणा आसतले प्रत्येक वेळार जेन्ना आमी आमचे प्रश्न घेऊन रस्त्यार येवपाचो विचार करता त्या वेळार हे सरकार जे आसा आमकां 144 कलम पळयता. परंतु जेन्ना त्यांचे पर्सनल त्यांच्या पार्टीचे प्रोग्राम आसता त्या वेळार ताका 144 कलम बीन कांयच लागना तांकां. फक्त जे कितें रुल्स लागता ते आमकां, कित्याक आमी आमच्या मागण्या खातीर एज्युकेशन करता म्हणून. तर हांव परतून एकदां ह्या सरकाराचो आमच्या इनाफ इज इनाफ हाच्या वतीन निषेध करता. आणि आमी आमच्यो मागण्यो खूब आसा, पूण एक महत्वाची मागणी आसा ती सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा की जस्टिसान एक एग्रीकल्चरचे बील जे आसा ते गोवा विधानसभेत दिल्लें, ओपोजिशनान ते हितून प्लेस केल्लें. हे महत्वाचे बील जे आसा तेचेर सरकाराक चर्चा करपाची नाशिल्ली म्हणून फोंडा बाय इलेक्शनाचे निमित्त करून ते बील चर्चेक येवपाक दिवंक ना. बाकी सगळ्या राज्यांनी खंय वायबल जाल्ले, पूण तेंच्यांनी कोणीच थंय कितें करूंक ना, अशें डिसिजन घेवंक ना गोंयच्या सरकारान घेतला तशें. तर हाचेरूय आमकां गव्हर्नरा कडेन उलोवपाचें आसा. तेन्ना आमच्या खातीर ही जी राज्य दिन को स्टेटहूड डे हो महत्वाचो इतल्या खातीरच आसलो कारण इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाची जी पहिली वाट पेटली ही गेल्या स्टेटहूड डेक कांय चॅनलान एक सेमिनार घडोवन हाडलो आनी त्या टायमार थंय एलिवेश बाब आसलो, जस्टीस रिवेलो सर आसलो, एडवोकेट रमाकांत खलप आसलो आनी पत्रकार संदेश प्रभुदेसाय आसलो. हे चारूय मान्यवर थंय उलयताले तेन्ना आमी पयले फावट जस्टीस रिवेलोच्या दोळ्यान दुखां येयल्ली पळयल्ली. व्हिडियोज अवेलेबल आसा तुमकां. थंय इनफ इज इनफ ह्या चळवळीची खरी म्हणल्यार वाट पेटली. ती वाट फुडें व्हरता आसतना आतां गोविंद बाबान तुमकां सांगले त्या प्रमाणे तिचें मशालीन रुपांतर जालें आनी आयज हो विचारांचो वणवो हो संपूर्ण गोंयभर पेटलेलो आसा. तर तेका भिवन तेजी धग ही सरकाराक जाणवली आनी तेंच्यांनी आमकां दिल्लें परमिशन फाटीं घेतलें. म्युन्सिपालिटी कडेन नॉर्मली आमी कशें आसता, आमी कसलेंय आमकां जर आंदोलन करपाचें जालें आझाद मैदानाचेर वयता आनी ओपनली उलयता कारण तें आझाद मैदान आसा. पण आतांच्या काळान अशी परिस्थिती निर्माण जाल्या
पोर्तुगीज राजवट परती येयल्या काय कितें असो तुका म्हाका दिसता पोर्तुगीजांच्या टायमार सुद्दां आझाद मैदान आहलें आनी धरून तांकां व्हरताले आमच्या क्रांतिकारकांक तांकां आग्वाद जेलीन थेयताले. आता आझाद मैदान हे आग्वाद जेल करपाचो प्रयत्न आतांच्या सरकारान केला. हे अलोकशाही जी कृती आसा सरकाराची तेजो आमी इनफ इज इनफ ह्या मुवमेंटाच्या तर्फे निशेध व्यक्त करता. खरें म्हणल्यार तुमकां खबर आसची ना, हे हांव जेन्ना प्रोसिजरान गेलो तेन्ना म्हाका कळ्ळें की बाबा इतल्यो सगळ्यो भानगडी करच्यो पडटा आझाद मैदान बूक करपा खातीर. आझाद मैदान बूक करपा खातीर आमकां पयलें म्युन्सिपालिटी कडेन 8 तारखेक आमी पत्र दिलें, आमकां परमिशन दिलें, म्हणजे तेंच्या फाटल्यान बरें वगत लागल्या उपरांत थंय 1000 रुपया फारीक केलो आमी आनी आमकां परमिशन दिलें 21 तारखेक. त्यानंतर ते परमिशन दिता आसतना तेंचें परमिशन कशें आसता की 4-5 कडेन तांकां ह्यो कॉपीज दिवपाच्यो आसता. त्योच कॉपी आमकां ते दिवपाक लायता. वताच्या कडाचेर तुमी जाणा ह्या दिसांनी कितें कशा प्रकारचे वत आसा. वताच्या कडाचेर हांव स्वता भोंवला सगळ्या ऑफिसांनी पर्सनली, कारण ही बैठक जावप, ही सभा जावप ही आमच्या खातीर कितली गरजेची आसली ही तुमकां कळ्ळी. स्टेटहूड डेचे आमचे हितून इम्पॉर्टन्स कितें आसा तें. सो त्या प्रमाणे डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेटाक ही हे दिली. डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट नॉर्थ गोवा, पणजी ट्रॅफिक पोलीस, पणजी टावन पोलीस, ती कॉपी दिल्या उपरांत परत एक परमिशन घेवचें पडटा कलेक्टराचें की ही सभा घेवपा खातीर. थंयय आमी एप्लिकेशन दिलें. थंय एप्लिकेशन दिल्या उपरांत ते SP नॉर्थ पोलीस आनी SP नॉर्थ ट्रॅफिक हांकां कॉपीज घेवन धाडटा आमकां. थंय दोनूय ऑफिसांनी हांव गेलो. हांगासर फायर एंड एमर्जन्सीक लेटर दिवपाचें आसलें तें दिलें. सावंडा खातीर डेप्युटी कलेक्टराचें परमिशन लागता. थंय आमी एप्लिकेशन दिलें. तें एप्लिकेशन इनवर्ड केल्या उपरांत तेज्यो कॉपीज व्हरोन काडून किंवा आमकां परत PI पणजी आनी ट्रॅफिक पणजी हांकां दिवचें पडटा. CGZMA हितूनय दिवचें पडटा सावंडाचे हेका लागून. आमी ह्यो सगळ्यो कारवायो ज्यो आसा ह्यो पूर्ण केल्ल्यो आनी ह्या CGZMA हितून आमी जेन्ना ती इनवर्ड करपाक बसलेले आमकां रकाद येयलो की तुमची परमिशन डिनाय जाल्ली आसा. आता 26 तारखेक म्हणजे 21 ते 31 तारीख पर्यंत कांयच ठरवंक नासलें सरकाराचें, कसलें एक्झिबिशन लागनासलें. तर त्यांच्या लक्षात येयलें की मुवमेंट फुडें बरो वयता आनी लोक भरपूर आझाद मैदानार जातले, तांकां लज जातली. ते जे आत्मनिर्भर आनी आत्म कितें कितें बरे बरे शब्द अंत्योदय बी शब्द वापरून जे कितें लोकांक फुलोवपाचो प्रयत्न करता ते त्या दिसा तेंचें वस्त्र हरण जावपाचें आसलें म्हणून ते दिले आनी तेंच्यांनी हे फाटी घेतले आनी निमित्त केले. आता आमच्या फुडें असो प्रश्न उपस्थित जालो कारण अचानक सांगलें जाल्यार आमी सगळे कडेन फाटल्या आमच्या प्रेस कॉन्फरन्सीत आमी सांगलेलें की 30 तारखेक आमी ही सभा घेता म्हणून. त्या प्रमाणे आव्हान केल्ल्या प्रमाणे लोकांचो आमकां रिस्पॉन्स येयलो. लोक येवपाचे सगळे तयारी आमकां फोन येतात की आमी अशें येतात तशें येतात सगळें अशें जालां. आनी आतां लास्ट मुमेंटाक आमकां डिसिजन घेवचें पडटा. सो आतां आयज आमची सांजची कोर कमिटीची बैठक जातली आनी तितून तेजेर प्रॉपर डिसिजन आसा तें जातलें. त्या प्रमाणे आमी एकूय ठरयलां की जशें आतां गोविंद बाबान सांगलें आमी 12 तालुक्यांनी गेल्ले आसा. 12 तालुक्यांचे जे जे प्रॉब्लेम्स आसा, जे जे गव्हर्मेंटाची गव्हर्मेंट ज्या जाग्यार कमी पडला जावं चुकीचे निर्णय घेतल्या ताका लागून आयज ते लोक भोगतात ते सगळे त्या एक्झिबिशनान पोर्ट्रे जावपा जाय. तेजी वेवस्था आमी करतले. त्या दिसा अशें कळ्ळां की VVIP गोंयांत येवपाचो आसा गोवा स्टेट बुड्डेक. अशी एक कल्पना येयल्या की आमी त्या दिसा लोकभवन म्हणटा ताका आतां जे गव्हर्नर पॅलेस आसली ती, सो त्या जाग्याचेर आमी मोर्चा घेवन वचपाचें असो एक हे जाल्लो आसा, विचार येयल्लो आसा. आनी तिसरो विचार जो आसा आमची सभा 30 तारखेक जातलीच. खंयच्या परिस्थितीन जातली ती आयज आमी सांजची मिटींग जाल्या उपरांत सगळ्यांक कळीत करतले तुमकां. सो ह्यो 3 गोश्टी ज्यो आसा चर्चेन आसा आता सध्या, म्हणजे हितूंतलें कितेंय जावं येता पूण आमी इनफ इज इनफ हो मुवमेंट आतां फाटीं सरचो ना. कित्याक एक बरी गजाल आसा, जो भिवपाची गरज ना म्हणून लोकांक सांगीत भोंवतालो तो भियेला आनी तो आमच्या मुवमेंटाक भियेला, तो सत्याक भियेला. आमी म्हणटा आमी म्हणजे कोण कितें सत्याक भियेला कारण सत्य इतलें कडू आसा. कांय जाणांक ते बेश्टे गोड चॉकलेटी दिवन सांगता की सत्य हे गोड आसा म्हणून, पण ते तशें ना, सत्य कडू आसा हे सगळ्या गोंयकारांक आतां कळ्ळें आसा. म्हणून आयची इनफ इज इनफचे अचानक आमकां जो धक्को बसलो तो आनी परत लोकां पर्यंत मेसेज पावो जाय आनी तो पावोवपा खातीर तुमी हांगा उपस्थित जाले आनी कृपया ही मेसेज सगळ्यांनी पावोवची कारण लोक येवपाचे तयारीन आसले. त्या दिसा आझाद मैदानार नाका आसलेल्यो गोश्टी घडच्यो न्ही अशें आमकां दिसता. पण आमी जे आसा हे कायद्यान झगडटले कारण तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें कायदे पंडीत जो आसा तो हो मुवमेंट लीड करता, जस्टीस पार्टीन रिबेलो. देव बरें करूं. 30 तारखेक वायस प्रेसिडेंट गोव्यान आसा पणजेकाराक दिन आसतना त्या निमित्तान तेंचे मे बी आझाद मैदानाचो प्रोग्राम जो आसा तो तुमचो कॅन्सल केला अशें कितें इन्फॉर्मेशन तशें तेंच्यांनी म्हणूंक ना न्ही. पूण ते म्हणटा तांकां जाय म्हणून ना एक्झिबिशन रिजन एक्झिबिशन म्हणून स्टेट बुड्डेचो एक्झिबिशन आसा तर वायस प्रेसिडेंट येवपाक आसा म्हणून ते अचानक ठरले म्हणून आमी आज येतले कारण आमकां परमिशन दिल्या उपरांत जर सरकारची कसली एक कार्यावळ जर ठरता जाल्यार ती रातोरात ठरोवंक जायना न्ही. आनी जर व्हायस प्रेसिडेंट येता जाल्यार ती बरे पयलीं ठरपाक जाय म्हाज्या हिशोबा प्रमाणे.
सो ती जर पहिली ठरलेली जाल्यार आमकां परमिशन पहिली डिनाय जातलें आमी लोहिया मैदान घेतलेले अथवा अन्य खंय तरी वयतले हांगा वयतले आपल्या बोडगेश्वराच्या जाग्यार वयतले खंय आमी मिटींग घेवंक शकताले तेंच्यांनी आमकां पर्पजली परमिशन दिलें आणि लास्ट मोमेंटाक आमी डिनाय केले आनी एक हे आशिल्लो ऑप्शन आसलो की आमी कोर्टान वचपाचें हेच्या खातीर तेच्या खातीर सुद्दां आमकां तेंच्यांनी टायम दिवना कारण फाल्यां सुटी आसा एकूच वर्किंग डे मेळटा कोर्टाक सुद्दां आमकां निर्णय दिवचो आमकां न्याय दिवपाक विच इज नॉट पॉसिबल हे आमकां लक्षात येयलें नाजाल्यार आमी तोय प्रयत्न करतले आसले आणि एक अनुभव सांगतो हांव युनिटी मॉलाच्या वेळार आमच्या सेम गत जाला कळ्ळें न्ही तेंका लागून कोण तरी हितून आमी ऑलरेडी आमची तयारी केल्ली राती कडेन म्हाका धांग हें केला सीएमान आफोन घेतला आनी म्हाका सांगता तो फाल्यां तो हें आसा तो हें कर म्हणून बंद कर म्हणून कित्या खातीर तांचो प्रेसिडेंट येवपाचो आसलो बीजेपीचो आनी तांकां रॅली काडपाची आसली म्हणजे त्यांच्या खातीर आमकां 144 लागता तांकां लागना बरोबर काय न्ही सो कशें आसा हे जे कितें आमी आतां सत्य धडधडीत जे लोक जे आतां हें करता अनुभवता की सत्य घेवन जेन्ना आमी लोकांक ते गेले सबंद गोंयभर लोकांचे दोळे उगडलेले आसा सारके धडधडीत आमचेर अन्याय करता म्हणून आनी तेचो जो धग जो आसा ह्या सरकारा कडेन सोसूंक जायना तेंचे कडेन सोसूंक जायना म्हणून हे सगळे नकलामी करता 30 तारखेक तुम्ही सभा घेतली म्हणून म्हटलं खंय घेतली आमी सांगले आज आमची कोर कमिटीची मिटींग आसा तें आमी ठिकाण सांगता तुमकां न्ही कळटलें लोक भवनाचेर मार्च करपाचो आसा ही ऑप्शनां आमी दवरल्या एक ज्या जाग्यार एक्झिबिशन जातले थंय प्ले कार्ड घेवन आमचे प्रत्येक तालुक्यांतले जे प्रॉब्लेम्स आसा ते थंय आमी डिस्प्ले करतले लोकांक दवरतले एक्झिबिशनाक तेय येवंक जाय न्ही एक्झिबिशनाक तुमी बरें केला तेच दाखयतले जे कितें वायट केला ते कोण दाखयतलो ते सरकाराच्या लक्षात हाडून दिवपाक जाय सो तो एक ऑप्शन दुसरें आमी आझाद मैदाना वयल्यान थंय चलत वयतले मोर्चा घेवन वयतले नाजाल्यार तिसरी आमची सभा कशी जावपाची ती जातली नाही आणि बाबा कितें आसा एक्झिबिशनच न्ही ते फक्त जेन्ना तुमकां ऑलरेडी हांगासर खबर आसा इनफ इज इनफाची मिटींग जावपाची आसा म्हणून ते आयएमबी आसा मरे एरवी लायता तुमी ते एक्झिबिशन येदी व्हडली कलाकडी एक्झिबिशनां लायता आं बरोबर काय न्ही कितकेशेच स्पेस आसा ते आर्ट एंड कल्चराक बरे तरेन लागता सगळें मग फक्त हीच जागा जंय लोक जमपाचे आसा आपल्यो सगळ्यो भावना व्यक्त करपाक आपलो उद्रेक व्यक्त करपाक त्या जाग्याचेर जर तुमी अशी बंदी हाडटा हे बरोबर न्ही थँक्यू